नमस्कार, हांव मृदुला नायक। तर आयज तुमकां हांव नाशण्याचो डोसा म्हणजे रागी डोसा हांव तुमकां स्पेशल सारकी रेसिपी दाखयतलें। तर हांवें रागी डोसा करपा खातीर रातचे हांवें नाशणे फुगोवंक घातलेले आनी धुवन बीन सगळें बरें फुगलें तें आतां धुवन दवरलेलें। तर आतां हांव तेजी पेस्ट करता, वांटून घेता आनी हो रागी डोसा इतले हेल्दी सारको बेस्ट। आनी तितूंक हांव वाडटा आसतना सय म्हणजे म्हाजे कडेन कुडको आशिल्लो तो हांव पीस करून घातले। एक्चुली सय कातून बी घातले आतां नाल्यार कुडको करून घातले आतां। वांटून घेवपाचे दोनी घालून आनी हांवें पेस्ट केली। तर आतां ही दुसरी बावलान काडून म्हणजे आयदनां काडून तितूंत जाय तितलें मीठ आनी उदक एड करून मातशें मिक्स करपाचें। चड पातळ करप ना, म्हणजे मातसो दाट दवरल्यार बरें येता सारको। तर पळय आतां रेडी जाल्ले पळय करपाक, जाले आतां रेडी। सो मागीर आतां तवो गरम करपाक दवरलो, तव्याक तेल नाल्यार तूप, चड करून तूप लायल्यार बरें। तूप हेल्दी बीन आनी टेस्ट बीन लागता सारको। हांव सारकें प्युअर घी यूज करता, सो हांवें तूप लायलां। तर पळय तूप लावन घेतलें आनी हांव तुमकां रागी डोसाची हांव तुमकां रेसिपी दाखयतलें म्हणून आशिल्लें। सो आयज केली पळय डोसा तव्यार घालून म्हणजे अशें पोळो तव्यार घालून धापपा जाय वयल्यान। सो धापून एक 2 मिनटां अशें दवरपाचें। तर धापून मागीर बरो भाजून जातकीर परतुपाचो। आनी हो तुमकां हांव रेसिपी रागी डोसा तुमकां हांव दाखयतलें म्हणून आशिल्लें। सो आयज हांवें केलो तर तुमकां शेअर करया म्हणलें रेसिपी ही। तर सामकें हेल्दी आनी टेस्टी, तुमी ट्राय करून पळयात। आनी आतां रागी बरोबर तुमकां म्हणजे बुडोवपाक लावपाक चटणी नाल्यार भाजी। हांवें टमाटाची भाजी केल्या, हरशी एक्चुली चटणी बरी लागता। सो हांवें टमाटाची, म्हाका आज टमाटा खायन दिसलें म्हणटकीर हांवें टमाटा भाजी केली, कांदो टमाट बी घालून। आनी तेजे बरोबर आतां हांव खातलें। झटपट डोसा असो सारको बेस्ट जाता हो, चड टायमूय बी लागना। तर रेडी आसा डोसा म्हाजो पळय, मुद्दम तुमी ट्राय करून पळयात। आनी नाशण्याचे खूब हें करपा मेळटा, खावपाक पदार्थ करपा मेळटा, सत्व करपा मेळटा, चपाती करपा मेळटा, लाडू करपा मेळटा, डोसाय करपा मेळटा, खूब म्हणजे खूब। आनी हेजी नाशण्याक कापां करतात, भरपूर अशें कितें कितें करतात खावपाक। तर डोसा रेडी। तर हांव टमाटा भाजी बरोबर खातलें। तर मेळया नेक्स्ट व्हिडियो, बाय।